एक कोटम जाऊं बापा आम्ही जमल्या एका स्थळ्यान तुका गीता गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकोटांची एकत्रेकता पविस्तानान आमकां नवो जीव दिवन तुजी भुरगीं आमकां पवित केलाय पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताचे कृपेन ससने जिवीत आमकां जोडून दिलाय एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एका स्थळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटांची एकत्रेकता आयचे एमिसाचें बलिदान अर्गां जावन दितात फ्लोरिन डी अल्मेडा परमपल्ली ऑस्टिन सिंथिया मस्करेनस परमपल्ली जाल्ल्या एक्सिडेंटा तावन रिकवरी दिल्ल्या खातीर अर्गां दितात ऑस्टिन मस्करेनस परमपल्ली आलिस मस्करेनस परमपल्ली सतीश करवालो बसरूर देवस्य नंदन शिवमोग्गा डेविड आनी रीना डिसोजा नक्रे विन्सी डिसोजा पुत्तूरू नॅन्सी तावरो काटीपಳ್ಳ भुरग्याचे देणे फावो केल्ल्या खातीर अर्गां दितात अनिल अश्विता लोबो मडंत्यार डेनिस ग्रेटा आनी डिऑन डिसिल्वा मंगळूरू रोनाल्ड आनी जास्मिन डिसोजा देरेबैल मंगळूरू मोनिका पिरेरा आनी कुटुंब पडुकोन रोनाल्ड लोपेस मुंबई शाजी आनी बेबी जटकल रोमी क्रास्ता आनी कुटुंब तल्लूर केविन आनी कुटुंब तल्लूर जोसेफ आनी फेल्सी ग्रास बैंदूर पीटर कर्नेलियो आनी कुटुंब कुंदापुर रोशन प्रिया कर्नेलियो मुंबई रॉयस्टन रॉनन कर्नेलियो मुंबई पीटर कर्नेलियो आनी कुटुंब मुंबई कीर्ति शरल रेबेल्लो बसरूरू स्टॅनली लीटा आनी कुटुंब बसरूरू एलिक लवीना डी अल्मेडा आनी कुटुंब ब्रह्मावर तशेंच आमच्या इराद्यां पासत एक बरें गल्फांत काम मेळच्या खातीर फ्रँक डिन्सन मेनेजर्स तल्लूर एडन इमॅन्युएल ब्रह्मावर ताच्या प्रत्येक इराद्यां खातीर मुर्दोमांचे मीस दिलां थॉमस मस्कुरेनस कार्कल टावन ताच्या इराद्यां पासत प्रत्येक जावन तांच्या वेव्हाराक आयिल्ली अडकळ पयसुवच्या खातीर आसिया कार्कळ घराचें काम हातीन धरलें पोता पावचे खातीर रोनाल्ड जास्मिन डिसोजा देरेबैल प्रत्येक इराद्यां खातीर मोनिका पिरेरा आनी कुटुंब पडुकोणे रॉबर्ट डिसोजा आनी कुटुंब बंटवाळ विन्नी डिसोजा सुरतकल संतोष पायस कुंदापूर बऱ्या भलायके खातीर जॉन बॅप्टिस्ट हाच्या भलायके खातीर मीस दिता हेलेन बी लोपेस सागर हांच्या आत्म्या पासत देवादीन जॉन फेर्नांडीसाच्या आत्म्याक आसत मीस दिता शांती फेर्नांडीस बैंदूर मॅगी डिसोजाच्या आत्म्या पासत मीस दिता नवीन डिसोजा ब्रह्मावर प्रभु आर्थर पिरेराच्या आत्म्या खातीर मीस दिता मोनिका पिरेरा आनी कुटुंब पडुकोणे कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सन्यां पासत मीस दिता विन्नी डिसोजा सुरतकल कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सन्यां पासत मीस दिता रोनाल्ड आनी जास्मिन डिसोजा देरेबैल देवादीन रॉबर्ट डिसोजा आनी विन्नी डिसोजाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता रॉबर्ट डिसोजाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता विन्नी डिसोजा सुरतकल फौस्तीन जोसेफ पायसाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता संतोष पायस कुंदापूर देवादीन जॉन रॉकी क्रास्ताच्या आत्म्या खातीर मीस दिता रॉमी क्रास्त आनी कुटुंब तल्लूर आयच्या दिसा
हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आनी साहा भेटोवणी करच्याक आमच्या मदगांत दोग कपुचिन याजक हजर आसात. पयलो आसा फ्रांसीस फुटाडो, प्रस्तुत रोमांत इटलींत आपलो वावर एका मुरयेच्या पुनशतांत ते करनासात. आनी सांगता तुमकां वळखीचो हांगासर पयलें जायते फावटी नोवेनांक आनी कुमो करूंक येवन आसले फादर वेलेरियन डिसिल्वा. तांकां दोगांयंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक, हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आनी आमच्या खातीर मागोवंक तुमच्या सोमेसांच्या नांवान हांव तांकां स्वागत करतां. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी भाग्यवंत आंद्रे धर्मदुताचे फेस्त आमी आचरण करता. तशेंच सांत आंतोनी पादवाचो ताज्या नव्यानाचे मिसी आमी आचरण करता. देव ताचे मिसांव मंदरसून व्हरूंक ताका जाय जाल्ल्यांक विसता. आंद्रे धर्मदूत एक पागी मासली धरचें ताजें कसब, पूण जेजू ताका विंचतलो. तशें ताज्या भावाक सिमोन पेद्रूक विंचतलो म्हूण तांणी स्वप्नांत उमेद चिंतूंक ना. आनी जेजू विंचताना जेजून विंचताना तो आमकां ऑप्शन दिना. ऑप्शन म्हणल्यार तूं म्हज्या फाटल्यान येताय गी, तुका मोन आसा गी, खुशी आसा गी म्हणून विचारना. तूं ये, म्हजो पाटलाव कर म्हणून डायरेक्ट जावन विचारता. आनी ते मासल्याचे कसब करनासतनाच तांकां हें आपोवणें लाभता. आनी आंद्रे आनी तुजो भाव सिमोन पेद्रू जेजूचो पाटलाव करता. तशेंच मोगाच्यानो तुमी सर्व सांत आंतोनीचे भक्त, आमी सांत आंतोनीचो भक्त, पाद्र्या बी भक्त. आमी हांगासर आयल्या कित्याक सांत आंतोनीच्या माजतीन आमच्या जिणयेंत उपकार लाभा जाय, देवान आमच्या कुटुंबाचेर बेसांव घाली जाय आनी आमचे सर कश्टान वरां पयस करी जाय, पिडा शिडेंतल्यान राखून व्हरी जाय म्हूण. जायते कश्टान वरां आमच्या जिणयेंत येदोळूच आयला, आमकां जायतो अनुभव जाला. जाल्यार आज आमी मागता आसतना आमी पातयेणेन भावार्थान आनी भरवशान आमी मागया. सांत आंतोनी ह्यो उपकार म्हाका दिताय गी, तुका खुशी आसा गी म्हणून विचारचें न्ही. सांत आंतोनी तुजेर पातयेणी दवरून तुजेर भरवसून भावार्थान हांव ह्यो उपकार मागता, तो म्हाका दी म्हूण आमी धैर्यान विचारूंक जाय. थंय ऑप्शन ना. कशें जेजून आंद्रेक सिमोन पेद्रूक आनी त्या आपोस्तलांक म्हज्या फाटल्यान येयात म्हणून आपयलें गी, तशेंच आज तुमी आनी आमी सगळे सांगाता आमचे उपकार आमी सांत आंतोनीच्या पांयां तळा दवरया आनी भावार्थान आमी घरा फाटीं वेताना हो उपकार आमकां मेळटलो म्हणल्यार भरवशान आमी मागया. तर हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्या फुडें जर तर उतरान जावं दी, करण्यान जावं दी, ह्या चिन्नान जावं दी आमी चुकून पडल्या देवाचेर आनी ह्या पेलात्यान पयस केल्या तर परत आमच्या पातकांची दूख धरून देवाची पाटी येवया आनी सकट सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें बायलांची पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगत संवकार मरयेक सगळ्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावूं. आमेन. सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर. महिमा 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 देवा गुण सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सौम्या देवा क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळिये तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत कर तू बापाच्या उज्याक बसलाय आमचे मागणी मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. भोवरत्या देवा आमच्या मोगाळ बापा शुभ वर्तमान परगटूंक आनी परजेचो गवळी जावंक जेजून विंचून काडलेलो भगवंत आंद्रे आपल्या आपोवण्यांक पाळो दिवन खुर्सार मरा पर्यंत जेजूक विश्वासी रावलो. ताचे विनवणेन आमकां सगळ्यांक पूण भोव करून आमच्या गवळ्यांक शेवट पर्यंत जेजूक विश्वासी रावूंक बळ दी. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सांत पावलान रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट करशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हूण तुज्या काळजान सतमनशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. कित्याक काळजाच्या भावार्थाद्वारी तुका देवाचे नितीवंतपण तोंडाचे उसारणेद्वारी तारण तुका लाभता. पवित्र पुस्तकच म्हणटा ताका सतमनतलो कोणूच लजेक पडचो ना. तशें जाल्यार जुदेव आनी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना. कित्याक सोमेस तांचो सर्वेस्पोर तोच आनी आपणाक उलो मारतल्या सगळ्यांक तो यथेश्ट मापान दितलो. पवित्र पुस्तकच सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नांव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो. पूण ताका सतमानूंक नातल्ले ताका उलो मारतले कशे आनी ताचे विशयान तांणी आयकल्लेंच ना जाल्यार ताका ते सतमनतले कशे आनी प्रसार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशे आनी प्रसार करूंक धाडल्या शिवाय कोणेय प्रसार करचेय कशे. पवित्र पुस्तक सांगता
हा कितली विचित्र येणे सुवार्ता हाण येतेल्यांचे, पूण सकडांनी बरे खबरेक पाळो दिलो ना. कित्याक इजायान सांगले बरी, सर्वेस्परा आमी परगटले उतर कोणे सतमानला, तर संदेश आयकल्ले निमती बावार्थ उत्पन्न जाता, आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. पूण हांव विचारतां इतलेंच, ताणें तो संदेश आयकलो ना म्हूण येतवे, ताणें तो आयकला मनशाक दुबाव आसूंक नजो. पवित्र पुस्तकच म्हणटा, तांचो ताळो सगळ्या पृथ्वेचेर गाजला, ताचो संदेश पृथ्वेच्या सांदी मुल्यांनी वचून पावला. देवाचे उतार हे. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गाजता, तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गाजता. अंतरळ देवाची महिमा वर्णिता, मळब ताच्या हातांचो वावर परगडता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजल सांगीत आसा, एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयता आसा. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गाजता, शब्द ना उतर ना, तांच्या ताळ्यांचो आवाज आयकूंक येना. तरी तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गाजता, तांचो संदेश संवसाराच्या शिमा पर्यंत पावता. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गाजता, तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गाजता. Alleluia, सर्वेस्पराक जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. येया म्हज्या फाटल्यान म्हणालो जेजू तांकां, आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. Alleluia, सर्वेस्पराक जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पराक जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, माथे वाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. एक दीस जेजू गलिलेया सरोवराचे वेळेर पाशार जाता आसतना दोग भावांक पेद्रो म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवरांत ते जाळ उडयताले, कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलों. तक्षणच आपले जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. तेंतान मुखार वेताना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग बाबाव, जाकोब आनी जुवांव, जेबेदेवाचे पूत. आपल्या बापाय जेबेदेवा सांगाता एक माचव्यार ते आपली जाळां सामा करताले. तांकां ताणें आपयले. तक्षणच माचवो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. देवाचे उतर हे. क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितेच्या भावांनो आनी भयणींनो, मास्टली पाकतेल्यांक आमी पळयलां. तांकां पागी म्हणून आमी आपयता. आमचे मदें आसलेल्यांक
मासली धरून कळीत आसा जावंक पुरो जायत्यांक पागूंक गेल्लो अनुभव आसा जावंक पुरो पूण मनशांक पागच्या विशांत आमी आयकल्लें ना या पळयल्लें ना मनशांक पागचें ही उतरां एक रितीन विचित्र उतरां कित्याक की म्हळ्यार मासली पागतेल्यांक पळयल्या आमी येदोळू मनशांक पागचें आमी पळोवंक ना या विशांत आमी आयकोवंक ना आमी आयकोवचें तें जेजूच्या उतरांनीच तो आपल्या शिसांक म्हणटा येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो मुखार भावांनो आनी भयणींनो पवित्र पुस्तकांत असलीं विचित्र उतरां येता आसतना जायते पावटी ती आमी समजाचे जाल्यार पोरण्या सोल्ल्यांत तसल्याच उतरांचो उल्लेख आसा गी म्हणून आमी सोदून काडी जाय पडटा आनी जायते पावटी जायत्या संदर्भांनी असल्या उतरांचो उल्लेख पोरण्या सोल्ल्यांत आसचो आमी पळयता आनी त्या पोरण्या सोल्ल्याच्या उतरांक वेता आसतना जेजू ताच्या विचित्र उतरां मुखांतर कितें निजायकी सांगूंक आशेता कितें निजायकी सांगूंक तो सोदता तें आमकां कळीत जाता मुखार भावांनो आनी भयणींनो मनशांचे पागी म्हळीं उतरां पोरण्या सोल्ल्यांत आमकां वाचूंक मेळटात गी ह्या विशयान तुमी आयकल्लें आसा गी आमी प्रमुख जावन जेरेमिया प्रवाद्याच्या त्या पुस्तकाक गेल्यार 16व्या अवस्वरांत 14 ते 16 ओळींत ही उतरां आमकां आयकूंक मेळटात ह्या जेरेमिया प्रवाद्या विशयांत थोडें चिंतप आमकां आसचें भोव गरजेचें आनी ह्या वेळार मात्र पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो संदर्भ कितें गी म्हणून आमकां कळटा आनी पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो अर्थ समजोवंक आमकां सलीस जाता जेरेमिया प्रवादी क्रिस्ताच्या की पयलें 6व्या शतमानांत तो जियोवन आसलो आनी सोडून क्रिस्ताच्या की 500 वर्सां पयलें तो जियोवन आसलोलो प्रवादी ताणें हो प्रवाद केदळा केल्लो गे म्हळ्यार जेरुसलेमाचें शहरांत आसचें तें देवाळ नास जावच्या शिखरांत आसता आसतना ताणें हो प्रवाद केल्लो आनी ह्या ताच्या प्रवादांत कितें अर्थ आटापण आसा गे म्हळ्यार तो म्हणटा एक दीस येतलो आनी त्या दिसा लोक पोरण्या निर्गमना विशांत विसरतलो विसरोन सोडतलो तें घडीतच तांच्या मोतीतावन तें पयस वेतेलें पोरण्या निर्गमन आमकां कळीत आसा खंयचें तें इस्रायल परजा इजिप्तांत आसली आनी इजिप्तांत तांच्या कश्टा मदें तांणी देवाक बोब मारली आनी देवान कितें केलें मोयचेक धाडन मोयचे मुखांतर त्या इस्रायल परजेक इजिप्तांतली भायर काडली आनी तांकां बसयलेल्या गांवांक व्हेली आनी हें जावन आसा सोडवण्याच्या चरित्रेंत जाल्लें पयलें निर्गमन आनी जेरेमिया प्रवादी कितें म्हणटा येतलो एक दीस त्या दिसांनी त्या निर्गमना विशान जे इजिप्तांत तावन देवान भायर काडलें आनी बसयलेल्या गांवांक व्हेल्लें त्या निर्गमना विशांत लोक आनी उलोवंचो ना पूण तो खंयच्या विशांत उलयतलो खंयच्या निर्गमना विशांत उलयतलो नव्या एका निर्गमना विशांत तो उलयतलो आतां नवें निर्गमन म्हळ्यार कितें
पयले निर्गमन आमी आयकलां, आमकां कळीत आसा, सगळ्यांक कळीत आसा. चरित्रेंत जाल्लें दुसरें निर्गमन या नवें निर्गमन म्हळ्यार कितें, कितल्या जाणांनी हो शब्द आयकल्लो आसा हें आमकां समजाचें जाल्यार परत आमकां थोडी चरित्रां कळीत आसूंक जाय. देवान कितें सांगलें गे म्हळ्यार सोलोमन रायाच्या त्या काळार हांव एक सस्नाक स्थापीत करचें राज आसा करतलो. आनी आमी पळयता थंयसर 12 कुळयो आसल्यो आनी ती इस्रायल पर्जा जावन आसली आनी तांचे राज सदांच बाळटलें म्हणून ताणें सांगलें. पूण उपरांत कितें जालें गे म्हळ्यार आमी पळयता असिरियाची धाड इस्रायलाचेर पडटा. ताच्या पयलीं आमी पळयता इस्रायल 2 भाग जाता. एक उत्तराचें भाग आनी एक दक्षिणेचें भाग. उत्तरेंत 10 कुळयो आसतात आनी दक्षिणेंत 2 कुळयो आसतात. असिरिया भोव बळादीक जावन आसलें. असिरियाचो राय कितें करता की म्हळ्यार ह्या 10 कुळयांचेर धाड घालूंक येता आनी ह्या धाड घाल्ल्या वेळार कितें जाता की म्हळ्यार इस्रायल पर्जा सगळ्यांनी शिंपडोवन वेता. जंतिलां मदें ती वेता. दुसऱ्या जंतिलांच्या राष्ट्रां मदें ती शिंपडोवन म्हळ्यार बरी वेता आनी इस्रायल पर्जा दुस्पटायली पर्जा जाता. ताच्या उपरांत आमी पळयता आनी जायत्या वर्सां उपरांत कितें जाता की म्हळ्यार इशीन दक्षिणेक आनी 2 कुळयो आसल्यो आनी तांचेर कोण धाड घालता गे म्हळ्यार बाबिलोनाचो राय धाड घालता. बाबिलोनाची बंदड ह्या विशयांत आमी आयकल्लें आसा. आनी अशें मगळ बाबान बेनिनो हे धाडये वरवीं कितें जाता की म्हळ्यार इस्रायलाचो लोक शिंपडोवन वेता, हेणे तेणें तो फसाळटा. ताचे उपरांत कितें जाता की म्हळ्यार पर्सियाचो राय एकलो आसा सायरस. तो कितें करता की म्हळ्यार ताचेर देवाची दया आसता आनी तो त्या 2 कुळयांक जांकां बाबिलोनाच्या रायान दुस्पटायले बंदडेक व्हेल्लें तांकां तो पाटी वचोंक सोडटा. पाटी वचोंक मात्र न्हय, एक देवाळ बांदूंकी तो कुमोक करता. तांचे देवाळ परत आसा करूंक तो पयशांचो आधार तांकां दिता. पूण खंयची बंदड आखेर जायना गे म्हळ्यार सुरवेर जाल्ली पळया असिरियाची बंदड ती आखेर जायना. कित्याक गे म्हळ्यार थंयसर दुस्पटायलो लोक परत तो एक जावंक नातलो. आनी ह्या वेळार मगळ बाबांनो आनी भयणींनो जेरेमिया प्रवादकर म्हणटा असलो एक दीस येतलो देव कितें करतलो गे म्हळ्यार केवल इजिप्तांत आसलेल्या लोकांक मात्र न्हय, बदलाक हर एका राष्ट्रांत आसलेले ताचे परजेक तो पाटी हाडटलो. पाटी हाडन त्या 12 कुळयांत तो तांकां सांगाता हाडटलो. दुस्पटायल्यो त्यो 12 कुळयो एक जातेल्यो. आनी हें जावन आसा दुसरें निर्गमन. आनी प्रवादिताच्या उतरांनी म्हणटा आनी अशें जाता आसतना लोक कितें करतलो की म्हळ्यार पयल्या त्या निर्गमना विशयांत आनीक उलोवचो ना, बदलाक ह्या दुसऱ्या निर्गमना विशयांत लोक उलयतलो. देवान कशें सकट परजांक सांगाता हाडलें गे म्हणून. आनी मगळ भवन बेनिनो ही उतरां प्रवादकर्न इजाया प्रवाद्यान सांगलेली ती ताच्या पुस्तकान 16व्या अवस्वरांत 14व्या आनी 16व्ये वळींत आसात. ती उतरां आयका, भोव अपुरबायची उतरां. थंयसर तो म्हणटा, प्रवादी म्हणटा, पळया येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर आनी त्या दिसांनी कोणूच अशें म्हणचो ना इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडिल्ल्या जिवंत देवाच्या नांवान. तशें म्हणचो ना. त्या निर्गमना विशयान तो उलोवचो ना. बगार कितें म्हणटलो, इस्रायलितांक उत्तरेच्या देशांतली आपणे तांकां धांवडयली त्या सगळ्या देशांतली भायर काडिल्ल्या जिवंत देवाच्या नांवान
अशें सगळें म्हणटली म्हळ्यार कशें ते बंदडे वरवीं आसिरियाचे बंदडे वरवीं देवान तांकां तांच्या पथकाक लागून शिंपडायलें गे तांकां शिंपडायलेल्या परचेक फाटीं हाडलेल्या जिवंत देवाच्या नांवान अशें ती उलयतलीं अशें सगळें म्हणटलीं हांवें तांच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशाक हांव तांकां परतून हाडटलो देव म्हणटा परतून नवें निर्गमन हांव करतलो कशें हांवें इस्रायल परजेक इजिप्तांतली भायर काडली गी आतां तांकां बसयलेल्या गांवांक हाडलें गे तशेंच ह्या बंदडे वरवीं दुस्पटून गेल्ल्या त्या परजेक हांव परत म्हज्या देशाक हांव हाडटलो म्हणून थंयसर म्हणटा ताचे उपरांत मुखारसून प्रवादी कितें म्हणटा पळया म्हजे परजेक पागचे खातीर हांव जायत्या कारव्यांक धाडटलो उलयता तो सर्वेस्पर पळया म्हाका भावन बेनिनो हांगासर ती उतरां आसान परत हांव ती म्हणटा जेरमिया प्रवादी कितें म्हणटा पळया म्हजे परजेक पागचे खातीर पागसो म्हणलो शब्द हांगासर आसा हांव जायत्या कारव्यांक धाडटलो कारवी म्हळ्यार कितें आमी आयकलां कारव्यांक म्हणून शब्द म्हणलो आयकलां आमी कारवी म्हणले जण आमकां कळीत आसात कारवी म्हळ्यार मासली पागचे मासली धरची तांची व्याप्त देव कितें म्हणटा कारव्यांक हांव धाडटलो पळया म्हाका भावांनो आनी भयणींनो देव प्रवाद्या मुखांतर असलो प्रवाद करता पूण असलो प्रवाद मुखल्या दिसांनी तो जारी जालो गे वय आमी पळयता तो जारी जावंक कोण मेटांक काडटा गे म्हळ्यार जेजू मेटांक काडटा जेजू मेटांक काडटा आनी जेजू कितें म्हणटा तीच उतरां जेरेमिया प्रवाद्यान उल्लेख केल्ली ती उतरां वापरून तो म्हणटा म्हज्या फाटल्यान येया हांव तुमकां एक मिसांव दितां तें मिसांव कितें गे म्हळ्यार तुमी मनशांक पागोवंक जाय मनशांक म्हजे शिस्त करचे खातीर तुमी ओडोवंक जाय आनी म्हजे भवारी देवा भवारी ती परजा तुमी एकठांय करूंक जाय पळय म्हाका भावन बीन प्रभात करन जेरेमिया प्रभातान कितें म्हणलें देव कितें करतलो की म्हळ्यार पागतेल्यांक धाडटलो कारव्यांक धाडटलो आनी परजांक एकठांय करतलो आनी हांगासर नव्या सोल्यांत देव जेजू हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो म्हळ्यार उतरांनी कितें करता तो कितें सांगता हांवूच तो देव म्हणून ताची वळख तो दिता ताचे देवपण तो परगडता पन्नासोल्यांक सांगलें तें देवाचें काम देव तें करतलो आतां जेजू करता देखून जेजू जावन आसा देव आनी जेजू कितें करता ह्या आपोस्तलांक ह्या शिसांक मनशांक पागचे खातीर धाडचे मुखांतर तोच देव म्हणून दाखयता मात्र न्हय सांगाता जो कितें प्रभाद केल्लो आसा जे कितें देवान प्रभाद केल्लो आसा सकट मनशांक हांव व्हरतलो म्हणून केल्लो आसा तो ह्या मुखांतर तो जारी करता आनी आपल्या शिसांक तो हर एक कडेन धाडटा शहरांक तो धाडटा हर एक गांवांक म्हळ्यार बरें तो धाडटा आमी पळयता धर्मदूत खंय सकट गेले गे म्हणून पागे जावन ते गेले सगळ्यांक एकठांय करचे खातीर आनी अशें म्हाका भावन बेनिनो जेजू मुखांतर तो प्रवाद जारी जावचे आमी पळयता तें नवें निर्गमन तें ताणें सुरू केल्लें आमी पळयता म्हाका भावांनो आनी भयणींनो एक सवाल आमचे मतींत आयची सुवार्ता वाचता आसतना येवंक पुरो कशें तें साध्य जालें त्या शिसांक एकाच सोडून वचोंक आतां फाल्यां सकाळीं आमकांय विचारल्यार तुमी येया म्हणल्यार कुठलें तक्षण आमी आमचें प्रोफेशन आमचें काम आमचो वावर आमचे गादे आमच्या आवयक आमच्या बापायक आमच्या घराक सोडून आमी वेता गे तक्षण वचोंक कशें साध्य जालें आमी पळयता म्हाका बाबान बेनिनो शिस जुदेव जावन आसले तांकांय जेरेमियाच्या ह्या प्रवादा विशांत कळीत आसलें आनी सुरवेर कोण आयलो गे म्हळ्यार जुवांव आयलो न्ही गे
जुवांव बाप्तिस्त आनी जुवांव बाप्तिस्तान ताच्या मिसांव खंय तावन सुरू केल्लें जॉर्दन न्हंयन तावन कित्याक जॉर्दन न्हंयन तावन ताणें मिसांव सुरू केल्लें कित्याक म्हळ्यार पयलें निर्गमन खंयसर आखेर जाल्लें तुमी पळयात निर्गमन पुस्तक वाचल्यार खंयसर तें आखेर जाल्लें जॉर्दन न्हंय कडेनच तें आखेर जाल्लें तांकां उतरोवंक जावं नातलें न्हय गे तवळ परत्यान जॉर्दन न्हंयचें उदक सुकता आनी तांकां जॉर्दन न्हंय उतरोवन ते खंयसर पावतात बसयलेल्या गांवांक पावतात थंयसर जेरिको आसा जेरिको तावन ताचे उपरांत ते बसयलेल्या गांवांक पावतात आनी जुवांव बाप्तिस्त कितें करता की म्हळ्यार ताच्या मिसांव त्या न्हंयन तावनूच जॉर्दन न्हंयन तावनूच सुरू करता आनी कितें म्हणटा की म्हळ्यार म्हजे तावन म्हजे मुखांत ह्या येवंक आसच्या त्या म्हजे उपरांत एकलो येवंक आसा म्हजे परस बलिश्ट ताचे तावन हें मिसांव सुरू जाता नवें निर्गमन सकट परसांक सांगात हाडचें तें निर्गमन सुरू जाता हें तांकां कळीत आसलें पूण अखेरी कितें जाता जुवांव बाप्तिस्ताक धरतात बंदेन घालतात आनी तांकां जिवेशी मारतात पूण हो अत्रेक तांकां आसलो हें देव करतलो म्हळें चिंताप तांकां आसलें पातयेणी तांकां आसली आनी आतां जेजू कितें करता जेजू तेंच उतरां उलयता पाकच्या विशांत उलयता आनी ती पाकची उतरां उलयता आसतना हांव तुमकां मनशांचो पागी करता म्हणली उतरां तांच्या कानांक पडटा आसतना तांकां पयलेंच कळीत आसलें देव हें सगळें करता म्हणून आतां वस्सू जेजूच देव म्हणून तांकां कळीत जाता आनी त्या देखून ते कितें करता तांकां पयलेंच तें कळीत आसलें पातयेणी आसलें देखून तक्षण तांकां तें सगळें सोडून ताच्या फाटल्यान वचोवंक साध्य जाता पळय मकळ भवन आनी बेनिनो ह्या धर्मदुतां पैकी एकलो जावन आसा सा आंद्रे जाचें फेस्त आमी आज आचरण करता तोय मनशांक जेजू खातीर जेजू तें एकवटच्या खातीर शिमटोन गेल्या परजेक जेजू तें पाटी हाडच्या खातीर ताचें मिसांव धरता आनी मिसांव तो इतल्या उर्बेन हातीन धरता गे एक मार्तिराचें मरण सयत मरोवंक तो तयार जाता तो फाटी उरना आनी अशें मगळ भावांनो आनी भयणीनो जें कितें देवाचें मिसांव आसा जेजूचें मिसांव आसा सकड लोकांक ताच्या सांगाता हाडचें ताच्या बोवारी हाडचें तें मिसांव तो करूंक फुडें सरता मगळ भावांनो आनी भयणीनो ह्या मिसांवांत आमकांय देवान वांटेली केल्लें आसा आनी आमकांय मनशांक पागोवंक ताणें हाडलेलें आसा आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलेलें आसा जर सुवार्थ आमी परगट करिना सुवार्थ आमी आनी एकल्या लागीं वांटून घेना तवळ आनी एकल्या तें भावार्थ उत्पन्न जायना आनी एकल्याक देवा सरशी येवंक जायना त्या देखून सांग पावल म्हणटा आमकां हर एकल्यांक हें मिसांव दिल्लें आसा सुवार्थ परगट करचें आनी सुवार्थ परगट करून मनशाचें भागी जावचें आनी मनशांक देवा सरशी हाडचें आमी कितल्या मोगान कितल्या उर्बेन ही सुवार्थ आमी परगट करता गे तितले बेगीन तें नवें निर्गमन तें जारी जाता तें आमचेर हुंदोन आसा ताच्या शिसांचेर हुंदोन आसा आमी मनशांक पागोवंक आसा मगळ बाबान आनी बेनिनो कितल्या जाणां लागीं ही सुवार्थ आमी वांटून घेतलेली आसा ही एक सवाल आमी जायते फावटी विचारूंक जाय ह्या दिसांनी आमकां कळीत आसा सुवार्थ वांटून घेवचें आनी एकल्याक जेजू विशयान सांगचें आमकां इल्लें रिस्केर घालता फेसबुकार कितेंय इल्लेशें गल्ल्या कुडले विरोध कमेंट्स येतात एका हिंदवा लागीं क्रिस्ताच्या विशयांत उलोवंक आमकां मस्त बेन दिसता मतांतर आनी कितें पुरो म्हणून आमचेर आरोप घालतात आमकां क्रिस्ता विशयांत उलोवंकूच अवकाश नातल्या तसली एक परिस्थिती आमच्या भोवारी हाडली आसा ह्या वेळार मगळ भावन आनी भयणीनो मनशाचें भागी जावचें एक पंथावन आमच्या समोर आसा ह्या धर्मदुतांक पळयता आसतना ते मरणांक सयत भियेले नात मनशांक पागचे खातीर मरण सयत फूट करूंक ते तयार जाले आमी मगळ भावन आनी भयणीनो भियेवचें न्हय आमी सुवार्थ परगट करच्या कामांत मनशांक पागच्या कामांत आमी फाटीं उरचें न्हय तर मगळ भावन आनी भयणीनो ह्या संताची देख आयच्या दिसा आमच्या दोळ्या समोर दवरया आनी आमकांय हें आपोवणें मेळ्ळां म्हणलें सत समजून घेवन
मनशांक पागच्या कामान आमकांच आमी समर्पण दिवया. ह्या पासत देव ताचो व्हड आदार व्हड कृपा आमकां दिवं दी म्हणून आमी मागया. आतां आमी आमच्यो गरजो आमच्यो विनवण्यो सांत आंतोनीच्या पांयांतळा दवरया आनी पातयेणेन मागया. सर्गींच्या बापा पयस सभे मुखेलपण दिवच्या पाप सैबाक बिस्पाक आनी सर आत्मी मुखेल्यांक बेसांव दी. पयस सभेच्या सर संध्यांनी पयस ताणांत मेळिल्ली आपोवणी आनी मिसांव जियोंक आनी उजवाडाच्या वाटेन आपले परजेक व्हरूंक तूं दया कर म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. आमच्या राष्ट्राच्या आनी संवसारांतल्या सर राष्ट्रांनी खंय द्वेश मोसोर आसा थंय माया मोग ओंपून संवसाराच्या सर लोकांची बरेपण जायशे वावरूंक राजकारभाऱ्यांक आनी लोकांक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. हांगा जमिल्ल्या हर एकल्याचे वैयक्तीक जिवीत तुका भेटयता. तुका आनी पेल्ल्यांक मानवाची नितळ निर्मळ आनी प्रामाणीक जिणी जियोंक तुजी कृपा लाभय. तांचे कश्ट दूख निवराय मतीक समाधान दी आनी सर समासांतले आनी ताणल्यांतले तेंते सावंतले तांकां निवार म्हूण मागता. आमची मागणी आयक. हांगा जमिल्ल्या सर पिडेस्ताक आनी कश्टतल्यांक तुजो आदार फावो कर. तुजे कुशे प्रमाणे तांच्या पिड्यांतले आनी कश्ट अनवरांतले सुटका दी म्हूण मागता. क्रिस्ती मौल्यांनी बरयल्ली जिणी जियोंक आनी ती उजायेक व्हरून अक्रिस्तांव बांगडा सवे मोग सेवेन जियोंक बरी कुटुंबां आनी बरी समाज बांदून हाडूंक आमकां समेस्तांक तूं फावो कर म्हूण मागता. ह्या पुणशेताक भेट दितल्या हर एकल्याची मागणी स्विकार कर आनी तांची आशा अपेक्षा सुपळ कर. ह्या पुणशेताक अभिरोधेक आदर्शिल्ल्या समेस्तांक तुजो भरपूर आशिर्वाद आनी बोर म्हूण मागता. फुडा खालत्यापणान आनी भक्तीपणान भावार्थान आनी भरवशान मागली सर आमची मागणी तूं दयेन मानून घे आनी तुजी कुशी वय जाल्यार सांत आंतोनीच्या माजातीन आमी मागले सर उपकार तूं आमकां लाभय. हे मागणे आमी करता तुज्या पुत्र आमचो जेजू क्रिस्ता मारिफत. आमेन. संतोष बरितायच्या वर त्या दिसा काणीक घेवन आमी आयल्या बापा ओपोवन देता वर त्या मोगान तुका स्वीकार तूं कर ये बापा स्वीकार तूं कर ये बापा. उंडो गोवांचो वायन दाकाचो फळ वावटीचो आमच्या कश्टांचो उंडो गोवांचो वायन दाकाचो फळ वावटीचो आमच्या कश्टांचो स्वीकार करून ये बापा बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या स्वीकार करून ये बापा बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या संतोष बरितायच्या वर त्या दिसा काणीको घेवन आमी आयल्या बापा ओपोवन देता वर त्या मोगान तुका स्वीकार तूं कर ये बापा स्वीकार तूं कर ये बापा. म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसुबेच्या देवाक सरेस्पर मानून घे. सर्गींच्या बापा भगवंत आंद्रेच्या परबे दिसा तुका भेटयता त्या देण्या वरवीं आमी तुका मानू आनी तुजे पदवेन बदललेली ती देणी परतून घेवन नव्या बळान आमकां भरूं. हे परीन तूं आमकां दिताय त्या कुर्साक विंग मारून सोडवणेच्या कामांत जेजूचे सहकारी जावं आनी ससनांक ताच्या संगता तुजी महिमा भोगूंक आमकां पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो
आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय असे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सुसनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजूच्या पावलांनी चलोवन सांत आंद्रे आनी आपोस्ताल आनी आपल्या रागात वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परवीं तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशा आमच्या आस्कतकायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्परतो. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. तुका जय, ओन सर्गी तुका जय, ओन सर्गी तुका जय, ओन सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससणी खराराचें हें रगत, पातकांच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थास घोट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगेवन बापा, जेराल्ड आयझक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरो सोदरो मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्ट दीन मरण पावल्या समेस्तांक तुवें परजळीत मुखार पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हणून मागता. आंकवारी म्हणजे देवाचे माये संगाती तिचो पती भाग्यवन तुझे भाग्यवन धर्मता आनी सर काळी तुका मानवळ्याच्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. देव आमचो मोगाळ बाप, आमी सर्व ताची भुरगीं आनी सर्गींचे राज ह्या संवसारांत जारी करूंक आमी जेजून शिकयलेलें तें आमच्या बापा म्हणलें मागणें सकयल सांगाता म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समता येवं, तुजी कशी सदा जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आनी आमी आमचे सुकल्या तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काळ्यान पुढे देव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशानात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांत सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. सोम्यांची शांती मोग आनी समाधान सदां खाल तुमचे सोवें आसूं. माया मोगासांनी बक्षण्यांचो बायलो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपयल्यांत आमी समेस्त सुभागी. सोम्या, तुवें तुज्या भितर आमकां फोना पूण तुज्या उतरान तुमकां व्हड भलायकी मेळटली. प्रार्थोया. बापा, धर्मदुतांच्या हातांतल्यान आमकां पावलेले जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडूं आनी उर्बेन भरून आमच्या भाव भयणीक जेजूशी ओडून हाडूं आमकां कृपा मेळूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. 300 गुण सांत आंतोनीचे आमी आमच्या जिणेंत पाळूंक जाय. म्हजो अनुभव कितें म्हणल्यार पयले शेगूण नितीवंतपण म्हणजे सता नितीन आमी जिवंक जायचे. सता नितीन जिवंक जायचे. दुसरो शेगूण खालतेपण. तिसरो शेगूण ल्हानवीकपण, ह्युमिलिटी आमी म्हणटा ल्हानवीकपण. हे 3 शेगूण
हांवें म्हज्या जिणेंत पाळून हांवें जायते उपकार सांत आंतोनीच्या माजतीन हांवें जोडला. तर तुमी आज हांगासर येयल्ल्या पाठिवेच्या फुडें तुमकांय ते उपकार तुमी मागले मेळाचे म्हणून जी आशा जावन आसा. त्या देखून 3 उपकार तुमकां गरजेचे 3 उपकार सांत आंतोनीच्या पांयांतळ तुमी समर्पण दिया. खंडीत जावन भावार्थून तुमी मागल्यार तुमकां मेळटलेंच, तातूंत कांयच दुबाव ना. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सरपदवेदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो आपली मिसनार बेसांवां तुमचेर घालून वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. तर जाय की तुका अजा आदल्या पांगल्यांक फेऱ्यांक पावता कितें सांडल्या दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा भुजोन धाडटा दर्या सांकलेक तो फरमायता कितें सांडल्यार ल्हाना व्हडा भुजोन धाडता. नोवेनांचे मागणे ह्या वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वसाची पिडा पयसरता म्हूण उगडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. बंदिवानांच्यो संकली तुटून पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मणे उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासार नपयस जातात आनी आमच्या सर कर्सांत तूं पावताय. सर पातणी तुजें दवण तुजी कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. सांत आंतोनी कडेन मागणे हे निस्कळपणांच्या धव्या फुलां दुर्बळकायेचे मुस्तिके कलतेपणांच्या निसासऱ्या भगेवनपणांच्या परजळीक नकेत्रा ह्या नंबरीत सांत आंतोनी देवपुताक तुज्या हातान घेवन सो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो तुजे कडेन परतून मागता. तुज्या पदवेदार आदाराकाल म्हाका कणगे देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष म्हजेर बिरमत दवर आनी हे म्हजे व्हड गरजेन म्हाका पाव. सकडक राम मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकांची करीत दूख आनी देवासो आनी म्हज्या पेल्याचो अर्थ मोग म्हाका जोड दी आनी अशें जिणेंत विश्वासान सुम्यांचे साखरे हांवें कर. तुजे सांगाता ससनांक वळसूंक ताका बगूंक आनी आनंद दिवंक सरकारासान म्हाका पावय. आमेन. आमची त्या सवा देवा समोर आतां आमी दवरया. एकल्याक बरें घर बांदचे खातीर कुटुंबांतल्या हर एका सण्याक बरी भलायकी मेळचे पासत दोगा भुरग्यांनी बरें करून शिकप शिकचे खातीर तांचे गुमान शिकपा तें ताणें दिवचे खातीर एकल्याक कॅन्सर पिडा आयिल्ली आसा ती गूण जावचे खातीर एडन इमॅन्युएल म्हळ्यार भुरग्याक मायल्ड ऑटिझम म्हणली पिडा आसा. ह्या वरवीं सारकें उलोवंक तो सकाना. ही ताची पिडा गूण जावन ताणें उलोवंक सुरू करचे खातीर भायल्या गांवांत काम मेळचे खातीर आनी येवंक आसचे सर्टिफिकेट बेगीनच येवचे खातीर प्रल्हाद म्हणल्यान हॉटेल उद्यम सुरू करूंक चिंतलेलें आसा. तें कसलीच अडकळ नासतना सुरू करचे खातीर जॉन एंटनी डिसोजा म्हळ्यार बाबाच्या बरे भलायके पासत
विविध कुडीच्या आनी तकल्याचे पिडेतावन सुटका मेळचे खातीर सून आनी सासूमाई मध्ये संबंध बिगडलेलो आसा तांचो संबंध बरो जावचे खातीर आनी तांचे मदें शांत समाधान वस्ती करचे खातीर बगसाण्याच्या स्पिरितान तांणी जिवचे खातीर एकल्याक पांयांच्या पंदा हुलोप आसा आनी दूख आसा तो हुलोप उणो जावचे खातीर दूख गूण जावचे खातीर रोनाल्डो लोपेज हाच्या पासून मागया शांती समाधानान ताणें जिवचे खातीर भलायकी ताका मेळचे खातीर एकल्या कठीण राग येवचो आसा तो उणो जावचे खातीर मागया एन्सन म्हळ्यार बाबाक बरें काम मेळचे खातीर मागया आमच्या कुटुंबाच्या त्या सवां पासत मागया एकल्यान ताच्या गांवाच्या पेंगटा दुखेतावन सुटका मेळचे खातीर ती पिडा गूण जावचे खातीर मागोवंक सांगलां ताच्या पासत मागया एकल्याक सांबाळ सारक्या रितीन मेळना तो मेळचे खातीर मागया एके भयणीन जायते पयशे दिल्लेले आसात ताचे सांगात काम करच्याक आनी हे पयशे पाटीन दिवंक तो पाटें फुडें करता बेगीनच हे पयशे पाटें मेळचे खातीर आमी मागया एकल्याच्या कुटुंबांत बरी भलायकी समाधान आसचे खातीर परगांवांत आसलेल्यांक दिसपडतो ग्रास मेळचे खातीर बांदूंक सुरू केल्लें घराचें बांदपाचें काम पोता पावचे खातीर पांयांच्यो गांठी दूख शुगर फायल्स नॉर्मल जावचे खातीर आमाल पियोवने सोडचे खातीर खऱ्या देवाक मान दिवन चलचे खातीर चार कुटुंबांनी मोग आनी कलतेपण आसचे खातीर दोगांक बरी सरीक मेळचे खातीर ओवर टायम काम मेळचे खातीर कोवीड पिडेतावन सुटका मेळचे खातीर बरें काम मेळच्याक घरांत आसचे आर्थीक समस्या पयस वेचे खातीर घराक वेची वाट आनी करंट मेळचे खातीर आस्तीचे समस्ये परिहार जावचे खातीर आयच्या दिसा कोर्टांत आसलेले केस बऱ्यान तीर्मान जावचे खातीर आनी न्याय मेळचे खातीर एकल्यान आपल्या न्यायाचें आपणाक मेळा जाय म्हणून संगल्या आसा विनंती केल्ली आसा ताज्या पासत आमी मागया आयच्या दिसा सकाळी एकलो हिंदवांचो आयिल्लो ताच्या गरजां पासत आस्ती विशांत आसलेल्या तक्रारा विशयां मागोवंक सांगलां तसो उगडास कर मागया सायरोसीस पिडा गोवन जावचे पासत मागोवंक सांगलें आसा एकल्या हिंदू भावाच्या जायत्या वेव्हारांत ताका प्रगती मेळिल्ली ना नश्ट जाल्लो आसा हे आमच्या भाव पासत ताच्या बुद्ध्यान बरें जावचे पासत मागया आमच्या जण एकल्याच्या खासगी गरजां पासत वैयक्तीक गरजां पासत आमी प्रार्थना करया आमी उसारले आनी उसारूंक नातलेले सगळे मागणी सांत आंतोनेच्या पांयां तळा दवरया तो आमचे पासत विनंती करून दी सर्गीन तावन देवातान आमकां व्हड आधार मागोवन दिवन दी म्हणून मागोवन हे मागणी आमी सांगता म्हणया ये केरेकट्टेच्या सऱ्यांगरा पदवाच्या संत अंतोनी तुझ्या सऱ्या मरिफा तुझे मजत मागोन ह्या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जातीक दिसो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असोऱ्यांचे देणे विशेष ह्या असोऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हण तुझे लागीं कलतेपणे मागता हांव यो आमच्या सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुझ्या मोगाळ विनतेन काकुळतदार देव ते मागणे स्विकारसून दे सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्यान वरांतले पिडेशिडेंतल्या आनी वायटांतल्या आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदार देवाक ताच्या पुताचे सुख आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी आमेन सांत आंतोनिया पासत विनंती कर प्रार्थुया सर पदवेदार देवा तो एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय
आम्ही तुझ्याकडे परतून मागता तुझं सेवक सांत आंतोनीची जीभ ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. पिडेस्त खातीर मागया जायत्यांनी तांच्या पिडेंत देवाचो आदार सोदुलो आसा मागोवंक सांगलें आसा. तांचो उगडासकान ताका बेगीनच भलायकी दिवंक दी. तांचे पिडेतांव तांकां सुटका मेळोवन दी म्हणून आमी प्रार्थना करया. सोम्यांचे नावी आमचो आधार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सर पदवेदार आनी सासान देवा तुझे गुण करचे सकत पिडेस कुडीनी वतून कोसलूंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुझ्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपा सांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर. तुझे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुझ्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्यांची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तुझ्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळी दादोसकाय तांची जावून दी. अशें शांती जोडली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणी आनी देखी प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे राव आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवानी सदां काल रावूं. सांतन बापा भोवरत्या सत्ता तुझे सरशी आयल्या व्हडा मोगान आजा पागारा मजतदारा जिणी तुजी देखी बरी आमा सर्वा सांतांतन सांतांतन आजा पाचा सांता माग सायबा आमचे पासून जेजू लागीं सदा सांतांतन सांतांतन आजा पाचा सांता माग सायबा आमचे पासून जेजू लागीं सदा मुगाळ पुत्रा सवेर आमकां मरे आशिर्वाद दिवया आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद भगेन पुरसाचे कुरवेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.